आध्यात्मिक मावल्या, आध्यात्मिक मावल्या, आध्यात्मिक मावल्या, आध्यात्मिक मावल्या, आध्यात्मिक मावल्या, आध्यात्मिक मावल्या. मोगाचें अनेक मती काण घेवन हांव तुमच्या मुखार आयलां. संवसार, देंवसार, सर्ग, हेमकोंड हे संगती आमकां मनांत एक ना एक फावटी दोसतात आनी सवाल आमचे लागीं विचारता. सर्ग देवार रचला, संवसार देवार रचला, सगळ्यो वस्तू देवार रचल्यात, कांयच दुबाव ना. पूण सर्गार आसलो आंज एक भायर सरलो आनी ताका फाटीं वचूंक जावना. ताचें नांव लुसिफर आनी तो जावंक पावलो एक दुस्मान देवाचो आनी दुस्मान आमा समेस्तांचो आनी जेजूचोय दुस्मान. आनी हाका एक मिसांव आसा. ताचें मिसांव आमी सर्गार वचूं नजो, कित्याक तो सर्ग सोडून आयला. सर्गा भितर कितें आसा जाणा, देखून आमी सर्गार वचूं नजो, तें ताचें मिसांव. पूण देवाचें मिसांव आमी सगळ्यांनी बापाचीं भुरगीं जावन सर्गार वचत जाय. देखून जेजू म्हणटा, बापा, थंयसर खंयसर तूं आसाय की थंयसर आमी सगळ्यांनी एक जावच्या खातीर हांव तांच्या खातीर मागतां. जो आमच्या 17व्या अध्यायांत, बापा, हांव तांच्या खातीर मागता. ती संवसारांत आसात पूण संवसाराची न्हय. संवसार तांकां नाडटा, संवसार तांकां नाना चिंतनांनी भोगणांनी तांकां आटापता, पूण ती संवसाराची न्हय. तुवें म्हाका दिलाय बापा आनी तांच्या मदें कोणेंच नाश जावं नजो म्हणून म्हजी खुशी बापा. इतल्या प्रभाची मागणी जो आमच्या 17व्या अध्यायांत जेजूर म्हणलें, म्हज्या खातीर आनी तुमच्या खातीर. पूण आज देव आसा वय म्हणटात आनी देंवचार आसा म्हणच्याक वा सैतान आसा म्हणच्याक तिकेशे क्वेश्चन मार्क घालतात आनी सबारण देंवचार ना म्हण जियेतात. आसल्या संदीर्घ परिसरेंत खंडीत जावनी आमी समजून काडूंक जाय, संवसारांत सगळें बरेंपण चलता की या खोटेपण चलता. कितले मट्टार, कितले पर्संटेज बरेंपण चलता आनी कितले खोटेपण चलता. संवसारांत फटकीपण चलता की न्याय नीत चलता, हाचेर आमी दीश मारली जाल्यार खंडीत जावन आमकां कळून येतलें निजाकी देव आसा पूण सैतान आसा की ना की म्हणून. सबारण सैतान म्हणटात, सैतान ना पूण नकारात्मक आसा, नेगेटिविजम. नेगेटिविजम तें सगळें आतां आमकां दोसता, देखून आमच्या मनांतलें खोटें भायर सरता आनी थंयसर नकारात्मक संगती जाल्ले वरवीं आमची एनर्जी काबार जाता आनी अशें आमी नकारात्मक जावन आसता. हाचे वरवीं नाका, जायना, कित्याक, कित्याक करीत जाय, कित्याक अशें घडत जाय, अशें नाका जाल्लेंच उलोवनच नकारात्मक रितीन आमचें मन आमचें आमी व्हरून हाडटा आनी नकारात्मक जावनच आमी आसता. आनी म्हाका उगडास आसा त्या वेळार ब्रदर टी के जॉर्जीचें पद, साकू साकू म्हणलें साहुकार जाले, बेकू बेकू म्हणलें भिक्षुकारागी उरले, बेकू बेकू जाय जाय म्हणलें आनी की भिकारी जावन उरले, पूण साकू साकू पुरो पुरो म्हणलें ते धनी जावंक पावले. निजाकी आज एक मोतयां तुमच्या मुखार वांटूंक काडटा आसतना सैतान खंय आसा, खंयच्या रुपार आसा, ताचें नांव कितें, तुमच्या लागीं वांटूंक काडून खुशी व्हरता. ह्या मोलादीक आध्यात्मीक मावल्यान तुमकां हांव स्वागत करता. मोगाच्यान हर एकल्या थंय देव आसा म्हणटात न्ही, तशेंच हर एकल्या थंय देंवचारी आसा. देंवचाराचें नांव कितें, देंवचार खंय आसा, खंयसर नकारात्मक आसा थंयसर देंवचार आसा. कशें हांवें सांगलें की देंवचाराचें एकच मिसांव, कोणें सरकार वचूं नजो, कोणें सरकार वचूं नजो, खंयचो आत्म बचाव जावं नजो, ताचे बरीच खोटो आत्म जाय जाय आनी यमकोंडा वचत जाय आनी ताचें राज संवसारांत न्हय देवाचें राज पूण ताचें राज वाडा जाय म्हणून ताणें खुशी व्हरची. देखून आज ह्या सैतानाक आमच्या मदें खंयच्या रुपार आमी पळयता, खंयच्या नांवार ताका उलो मारता तें आमी समजून काडून घेवया. पळोवया, आमकां सांग विचारया वा हेरांक विचारया, तूं कसले कसले चुकी करताय, कसले कसली पातकां तूं कुमसारा सांगताय, कसले कसली पातकां वरवीं तुवें जिवीत हारून आसाय, कसल्या पातां तुका दोसता, तेन्ना तें आमकां कळून येता की घडी एक फटी मारची आनी फटी मारून तुका लायता सैतान, ताचें नांव फटकिरो. थोडे आसा तूं मिसाव वचनाका आनी त्या सैतानाचें नांव मिसाव वचनाका. थोडे हंकारी आसात, त्या सैतानाचें नांव तिका बलिश्ट बलिश्ट तो, त्या सैतानाचें नांव हंकार. अनेक सैतानाचें नांव गर्व, अनेक सैतानाचें नांव दुबाव, अनेक सैतानाचें नांव द्वेशीमार, आनी एक सैतानाचें नांव खुनी कर, आनी एक सैतानाचें नांव क्रोध दवर, आनी एक सैतानाचें नांव खोटेपण आदार, आनी एक सैतानाचें नांव दुसऱ्यांक वायट खबरो सांग. एक एक थराचे एक जे वायट घडटा संवसारांत एक एक सैतानाचें नांव जावन आसा तें. आनी जरी तर एका मनशा थंय, एका व्यक्ती थंय तो फटी मारता, तो प्रदभार आदारता, खोटेपण आदारता, फटी सांगता, नाना तरेची पातकां तो करता, एक एक सैतान एक एक पाता करून ताका लायता आनी हर एक सैतान ताचें तें आसा म्हणल्यार कांयच दुबाव ना. तशें आसल्या वरवीं तो देवाचो भुरगो न्ही, सैतानाचो पिळगेचो जावंक पावता म्हणून पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. कित्याक सैतान हें फटकिरो आनी ताचें कामच फटकीरपणाचें, देखून तो आपलें काम करनासा. देखून अगाच्यान आमकां आमच्या जिणेंत कसले कसले वायट गूण आमचे ते आसात, जावं परत सोरो पिवचो, सैतानाचें नांव सोरो, बिडी सिगरेट ओडची, सैतानाचें नांव धुमपान. आनी जरी तर आमी एका स्त्रिये सोडून दुसऱ्या स्त्रिये लागीं वयता आनी एका दादल्या सोडून आनी दादल्या लागीं वयता, आमी जाय नाका जाल्ले पोसडे आमच्या टिवीचेर आमच्या मोबायलाचेर पळयता, नाका जाल्ले संगती आमी उलयता, नाका संगती आमचे थंय घडटात. एक एक खोटेपणाक एक एक सैतानाचें नांव आसा आनी तो सैतान तुमचे तावन तुमकां तो दोसता, तो सैतान तुमकां तो दोसता. आनी जरी तर ताका एक एक तुमी भायर काडलें जाल्यार पवित्रपण तुमी आपणायतात, पवित्र आत्मा तुमचेर देंवोन येता. आनी जरी तर फटकिरो म्हणलो सैतान तुमी ताका धाडलो जाल्यार get out of my life you Satan of life म्हणटा आसतना तो पयस सोडलो जाल्यार फटी मारचें तुमचे जिणेंत बंद जाता. जरी तर तुमच्या जिणेंत दुबाव आसा, दुबाव म्हणल्यार सैतान म्हज्या म्हज्या घरांतलो, म्हज्या कुटुंबांतलो, म्हज्या थंय आसलो भायर सर सांगल्यार थंयसर पॉझिटिवपण पळोवचें, देखचें, उलोवचें आनी नाना तरे संगती आमच्या मनांत दवरचें, आटापचें, हें सगळें सैतान एक एक सैतानाक आमी भायर काडलो जाल्यार आमची कूड नितळ जाता, मन नितळ जाता, सगळें नितळ जाता. जेजू म्हणटा उतरांनी जर तूं पेद्दा म्हणशी जाल्यार तूं देवा मुखार थंयसर झडतेक हजारांव पडटलें, तुवें जबाब दिवंक पडटली. तुज्या भावाक भयणीक तूं पिशा म्हणशी जाल्यार थंयसर म्हळ्यार असले संगती आमकां कोण शिकयता? सैतान शिकयता. तो जावन आसा देवाचो दुस्मान, देवाचे विरोध केल्लो आनी ताचें दोनूच काम ताणें केल्लें, एक अविधेयपण आनी एक अहंकार आनी गर्व. केदो अहंकार आसा, गर्व आसा, पाता भितर सरता, केदो विधेयपण ना थंयसर अविधेयपण भितर येता आनी आमी सगळी एका तरेचे देंवचार जावंक पावता. देखून जरी तर एक बापूय आदल्या काळार सांजेर घरा पिवंक येता आसतना आवय म्हणटली, आळे तुजो बापूय सैतान आयलो पळय, तुजो बापूय सैतान, म्हळ्यार सैतानाची भुरगीं तो, सैतानाचो पूत तो, ताजी दूत ती, देखून तुजो बापूय सैतान आयलो पळय म्हणून आवय बोट दाखोवन म्हणटा सैतान आयलो घरांत आतां म्हणून. कित्याक सोरो म्हणलो सैतान काणी घेवन तो घरा येता. अशें मोगाचें सबार सैतान आमचे ते आसात. देखून आमी एक एकच आमी बरोवन दवरीत जाय, एक एकच आमी चिंती जाय कसलें खोटें म्हणजे तें आसा, कसले कसले संगती म्हणजे तें आसात दे जे पवित्र पुस्तकांत नात, जे आमकां आत्मीक रितीन बरें न्ही, जे आमकां पवित्रपणांत पयस व्हरतात, जे आमकां पवित्र आत्मा आमचे येवंक आमकां कुमक करना आनी आमचें जिवीत सोबीत करून सोडिना, असले एक एक सैतान भायर धाडलें जाल्यार खंडीत जावन आमची कूड, आमचो आत्मो नितळ जातलो आनी सैतानाच्या फासांतले आमी सुटतले. आज घडये एक दुप्पट्ट्या कांट्या सिरकेल्या बरी, एक शेळी एक बल्ल्या सिरकेल्या बरी आनी एक मनजात बांयत पडल्या बरी आमी सांपडनासा. आनी असले संगतींतले भायर सरले जाल्यार आमकां खंडीत जावन सुटका मेळटली. ही सुटका सोमेल मात्र दिवयेत, पूण केदळा आमी सैतानाच्या बुलोवण्याक, त्या सगळ्या करण्यांक, त्या सगळ्या संगतीक आमी पाठ करता जाल्यार थंयसर देव आमकां वयर काडटलो. आजच प्रयत्न करया, एक एकच सैतान उजिते आसलें उणेपण, आमचें आसलें उणेपण आमी भायर काडया. अहंकार आसा जाल्यार, गर्व आसा जाल्यार, जिद्द आसा जाल्यार, खोटेपण आसा जाल्यार, पॉझिटिवपण आसा जाल्यार, फटकीपण आसा जाल्यार, जिवेश मरण दिसता जाल्यार आनी हेरांतय नाना तरेचे खोटे कर्ण खोट्यांक खोट्यांत खोट्यांत खोटें करया आमी तांकां दिसता जाल्यार, आमकां दिसता जाल्यार आमी खंडीत जावन असले संगीतान भायर येय जाय. एक एक सैतान आमचे जावन पयस सोडी जाय, तर आमकां शुद्ध नितळ मन, नितळ काळीज आमकां ते फावो जाता. हाचे वरवीं एक एकूच दुर्गूण, खोटे गूण आमचे ते आशिल्ले ते पयस केले जाल्यार सैतानाक आमी पयस दवरता आनी पवित्र आत्मा आमचे देवन येता, आमच्या तोंडार हांसो, काळजांत उल्हास, मनांत आनंद आनी आमचें जिवीत बरें जावंक पावता. तर एक एका नांव दिल्या, एक एका खोटेपणाच्या, एक एका सैतानाक आजच आमी पयस व्हरूंक प्रयत्न करया आनी मागया, सैताना वयताना पयस वचून जेजू म्हाका जाय, पवित्र आत्मा म्हाका जाय, देवाचें उतर म्हाका जाय, देवाची सकत म्हाका जाय, देवाचें बळ म्हाका जाय, देवाच्या मात भुरग्यांक तुका म्हजेर अधिकार ना, सोडनोस म्हाका, म्हाका नितळ कर. अशें आमचें जिवीत केलें जाल्यार सगळ्या कश्टांतलें, अनवरांतलें, पिडेशनांतलें, जायत्यांतलें आमकां बरें मेळटलें. आनी प्रत्येक जावन दुसऱ्यान आमकां दोसचें, दुसऱ्यान आमचें नांव पाड करचें, दुसऱ्यान आमकां तक्रार हाडचें, दुसऱ्यान आमकां कोर्टाक आनी पुलीस स्टेशनाक येणे तेन्ना व्हरचें, नाना संगती उलोवन आमचे दुस्मान काय हाडचें, हें सगळें बंद जातलें. कित्याक देवा मानता आसल्यार मात्र आमी करतले, सैताना मानतात आसल्यार आमी आयकुचें ना, उलोवचें ना, देखचें ना, चिंतचें ना, भोगचें ना, ताका अवकाश आसना. तुमकां समेस्तांक हांव बरें मागता. असल्या सैतानाक तुमी पयस दवरात, हेरांकी असल्या सैतानाक पयस दवरूंक आदार दियात. देव तुमकां समेस्तांचेर बाप, पूत आनी पवित्र आपलो आशिर्वाद घालून दी आनी खोटेपणान तुमकां राखून दी. सगळ्या सैतान तुमी भायर सरून दित आनी अशें शुद्ध निर्मळ आमी सगळीं जावंक प्रयत्न करया. त्या सुमेच्या नांवान, आमेन.